Chief Minister Pramod Sawant announced that the Porvorim road will remain open until the 5th day of Ganesh Chaturthi. A detailed plan regarding its closure will be discussed thereafter. He also assured that all potholes along the Porvorim highway will be repaired immediately. ना पर्वरीचो रोड चवथ जायसर बंद जावचो ना. चवथीच्या 5 दिसाच्या उपरांत ताजेर व्यवस्थित प्लॅनिंग करून डिसिजन घेतलें. हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिला. उरलेले पॉटहोल्स काडपाकूय हांवें सांगलां, कारण पावस चडूच आशिल्लो म्हणून परत पॉटहोल्स जातले तेय काडपाक लायल्या. गोंयभरच्या रस्त्याचे पॉटहोल्स ह्या 2 दिसांक मेजर मोठ्या प्रमाणात काडले वयतले. ऑलरेडी नोटिफिकेशन इश्यू जालें तांकां. सोंपो घेवपाचें नोटिफिकेशन तेंच्या कडेन पर्यंत पावलां. त्या खातीर तेंच्यांनी नोटिफिकेशनाचो कन्सिडर करून तांच्यांनी गोवन माटोळी हे करपी आपण तेंच्या कडल्यान सोंपो घेवचो न्ही. नोटिफिकेशन ऑलरेडी आयज तेंच्या कडेन पावतलें. थोडेशें डिले जाल्लें शेनवार आयतार आशिल्लो. Like, subscribe and get notified.